विश्वकोंकणी यूट्यूब वाहिनीचे समस्त वीक्षकांक कथालोक कार्यक्रमाक आत्मीय स्वागत. आयचे कथालोकांतू हांव श्री दामोदर बाळिगा हांणी बरयलेले तुप्पाद पोळो म्हणले काणी सांगता. एक डेझर्ट आशिल्लें. डेझर्ट म्हणा गोतूच न्हू तुमकां, मरुभुमी. त्या मरुभुमींतू हांगाच म्हणके मातये ना आशिल्ली, रेंव मात्र आसचे मरुभुमींतू. जोर वत थंतय थंतय कांट्या झाड जाताची, जाल्यार हांगाच म्हणके रूख फूल झाड थंय जायना. दूर दूर खाजरां रुखां रान आसता. खंय एका कडेन उद्दां मेळटा जाल्यार थंय थोडे जन आसताची, त्या म्हळ्यार खाज्जुरू काणू विकून तांगेलें जीवन करताची. तसल एक मरुभुमींतू शंभू म्हणल एक चेल्लो, तागेलो आन मालोट आशिल्लो. एक दिवसू शंभूलानू खज्जूर विकून येतना तागेले चेल्ल्या खातीर एक तांबडे शर्ट, नील चेड्डी, पचवे सात्ते आनी गुलाले आनी जांबळे बण्णू ओट्ट जावन आशिल्ले एक वाणे जोड घेवन येता. शंभू भारी खूश जाता. पुरा चेडवान तशी नवे नवे वस्तू पळयल कुठले भारी खूश नवे. हेर दीस सकाळीची तो ते तांबडे शर्ट घालता, नीली चेड्डी घालता, पाचवे सात्ती सोडवायता आनी ते जांबळे आनी गुलाल व्हाण घालून भोंवच्या भायर सरता. ला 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 म्हूण पद म्हणतर तो वतर आपता. आतां ताका मात्याक रण रण वत लागना, त्या म्हळ्यार सत्तेस. पांया रेंव हून जायना, व्हाण आस. तो कितले दूर चमकल म्हूण ताका वतना. तो एक रान्नाला येवन पावता. तेन्ना एक वाग येता. तो येवन शंभू तूं कात्त गिळटा हांव म्हूण म्हणटा. शंभू जोर भंय जाता. नाक्क वागा, तूं म्हाका गिळ नुका, पळय तुका हांव म्हगेलें तांबडी शर्ट दिता, तूं मागीर भारी चंद दिसता म्हूण सांगता. वाग आलोचन करता. हां जायत, दी म्हाका तुगेली तांबडी शर्ट म्हूण सांगता. वागू घालून घेता आनी हांव भारी चंद दिसतस म्हूण खुशेन वता. शंभू आनी चिके मुखार वतना आनीक वाग येता. शंभूक ओपास भंय जाता. तो वागाल्या सांगता, म्हाका गिळणूक वागा, तुका हांव म्हगेली नीली चड्डी दिता म्हूण सांगता. वाग आलोचन करता. जायत दी म्हूण सांगता. आनी ती वागू चड्डी घालून हांव भारी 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 चंद दिसता, म्हगेली इतलो चंद कोण आस म्हूण सांगून वता. आतां पाप शंभू लागीं शर्टय ना, चेड्डी ना, भितर घालची एक सान चेड्डी मात्र आसता गेलेगी. तशी तो मुखार वता आसतना तिन्नी वाग येता. शंभू जोर भंय जाता. वाग येवन तुका आत्त गिळटा हांव म्हूण सांगता. तेन्ना नाक्क वागा, तुका गे म्हगेले पळय गुलाले आनी जांबळे बण्णाचे व्हाण दिता म्हूण सांगता. तेन्ना वागू सांगता, तुगेले दोन व्हाण घेवन हांव कसो करका? म्हाका 4 पांय आसाची, 2 पांयां मात म्हगेले व्हाण घालची वे, म्हाका नाका म्हूण सांगता. तेन्ना शंभू सांगता, न्हय न्हय, हें व्हाण काणू तुगेले 2 कान्नार दवरी, किरीट दवरलेलो म्हण कितें दिसता, कितली चंद दिसता पळय तूं म्हूण सांगता. वागू जायत म्हूण म्हणटा. शंभू तागेले व्हाण काणू वागाल 2 कान्नाकय घालता. वागू भारी खुशेन हांव रायो म्हूण सांगून वता. आनी चिके मुखार वतना 4 वाग येता. तो येवन तुका आत्त गिळटा म्हूण म्हणटा. शंभूक वपास भंय जाता. तो सांगता, नाक्क वागा, तुका सात्ती दिता म्हूण सांगता. तेन्ना वागू सांगता, म्हाका 4 पांय चमकू जावका, हांव 1 पांयान सात्ती धरल्या मागीर हांव 3 पांयान चमकूच कशें रे म्हूण निमगेता. तेन्ना शंभू सांगता, पळय तुगेले बाल आस न्हय, त्या बाल्लान सुतवान तूं सात्तीशी वयर धरी, तूं कितले चंद दिसता पळय, तुका मागीर वत लागना म्हूण सांगता. वागू जायत म्हूण सांगता. तेन्ना शंभू तागेले सात्ती काण दिता. वागू बाल्लान सुतवान अशी धरून हांव कितले चंदू म्हूण सांगून वता. आतां पाप शंभू लागीं शर्टय ना, चेड्डी ना, व्हाणय ना, सात्तेय ना. वत तप्त मात्याक, पांया रेंव हुन हुन जातस, हुनसाणी वारी मारतस. तो थंय बसून जोर रडता, म्हाका कसो जाल्ली, हांव आतां कसो करचें म्हणून. तशें रडत रडत आसतना ताका दूर दुखून थोडे वागांनी घर घर म्हणून कसो की लढाई करची आयकता.
ताका भंय जाता आतां आनी इतले वाग येता की मेगेल्या कांय ना तांकां दिवच्याक म्हूण लेखता. जाल्यार अशी पळोवन हगूर हगूर खजरा रुक्का मागशी वचून एक रुक्का मागशी राबून पळयता. तेंचे 4 वाग तागेले देखून शर्ट चेड्डी सत्ते आनी व्हाण घेतिले वाग 4 जन लढाई करतरसची हांव चंदू हांव चंदू हांव चंदू हांव चंदू म्हणून तांगे लढाई तोंडान तिरवना. तांणी आतां हातान आनी पांयान मान घेवन लढाई करूं तयार जातसची. हें पुरो सामान वायट जाता न्हू तांगेलें म्हणून शर्ट काणू एक तो वाग दवरता, चेड्डी काणू आनी एक वाग बदीन दवरता, सात्ती काण दवरता, व्हाण कान्ना दुखून काण दवरता. लढाई मध्य तें पुरो वायट जावचें न्हू न्हय. आनी तांणी एकल्यान मान घेताची, चाबून घेताची, बुरगून घेताची, लोळण घेताची, धोरण पोटोवन दवरून नेलार लढताची अमके करता म्हणना. कडेर तांणी एकल्याल बाल एकलो तोंडान चाबून धरून रुक्काचे सुत्तू काडतसची गोर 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 करतरसची. तेन्ना हो गंमत पळयत तें पुरा. मागीर निमगीत तांगेले गी होय वागा न्हू तुमी लढाई करताच की हें पुरा नाकवे तुमकां शर्ट चेड्डी हो सामान नाकवे म्हूण निमगीता. वागा खंय आयकता तांणी लढाई करच्यारी असची गोर गोर म्हणून. वपास निमगीता होय वागा न्हू हें तुमकां नाक जाल्यार हांव व्हरता म्हूण सांगता. वागांक आयकना. हो हळू थंय वता तागेले तांबडी शर्ट घालता, नील चेड्डी घालता, 5वी सात्ती धरता आनी जांबळे आनी गुलाले व्हाण घालता आनी तागेले घरा दिकान धांवदर येता. घरा येतना तागे ल्हान अम्मा हुस्को काण बसल्यांची राखून बसल्यांची शंभू खंय गेला म्हणून. ताका पळोवन भारी खूश जाता तांकां. चेरडा आनी तशी वच्चून केकलोची म्हूण सांगताची आनी तुगेले खातीर हांव तुप्पा पोळ करता फाई म्हूण सांगता. हे दीस सकाळीं तागेले अम्मा तूप घालून चरचरी भाजून तुप्पा पोळ करता. तें हळदुवे धवे भाजिल्ले पोळे पळयतना शंभूक वागाले उडगास येता. तागेले आनू हडोड 10 पोळ खाता. तागेले अम्मा हदूची 15 पोळ खाता आनी शंभू सानू 25 पोळ खाता. ताजे मागीर तो गम्मतेरी आननी अम्मा लोटू आसता थंय. आनी एक वरांतू नवी काणये ओटो मेळया. नमस्कार.